मी एक सांगले इतले सभी देव मंदिर लोकांची उर्बा आणि हांगासर देवाची विस्तार आशीर्वादां कितली देवल्यांत आणि हांगासर हे सगळे वातावरण पळयतना काळीज उमाळून येता म्हळें भोवली बापान वय मोगाच्यान म्हणजे काळीज इल्ले सडच उमाळून येता हे इतले सगळी देव मंदिर इतलो लोक आणि हांगाची सबाई डेकोरेशन पळयता आरिकाड येता डेकोरेशन पळयतना म्हजे काळीज मस्त उमाळून येता कित्याक म्हळ्यार 12 वर्सां आदीं हांगासर आमच्या स्टॅन्ली डिसोच्या घराच्या त्या कुशीन दिल्ल्या जाग्यार थंयसर तात्कालीक मंडपा घालून 12 वर्सां आदीं मिसाचें बलिदान सुरू केल्लें आयताराचें भुरग्यांक दोतोन हांगाच 3 बसां बदलून तांणी बेळा वचचें आसलें हांगा तावन आरिकाडीतान येवचें बस थंय तावन पेडया तडका थंय तावन हांगा कट्टा तडका तावन सितांगोळी बेळा 3 बसां बदलीचे नाजाल्यार एक उदकाचो थोड उतोरचे भुरग्यांक बारीक कश्ट आनी इतले बेगीन मीस सुरू करूंक हांगा एक कारण कितें म्हळ्यार एअरपोर्टी बेजमेंता गायिल्ल्या सुरवेर बेजमेंता वयता आसतना गुरुकार जॉनी म्हणालो फाल्यां ताणें रावंड काडून वचूंक वेळ जाता 3 बसां बदलीचे आमी हांगाच एक व्हडलो उदकाचो तोड आसा ताका पांपाळे आसा तुमी उतरल्यार येणेच शॉर्टकट या म्हणून या जॉनी या म्हणलें तुमकां जाता घ्या म्हाका जाता तुका जाल्यार म्हाकाय जाता अशें तो तोड बरो उदकान भरला 4 माडी अशें आड गेल्यात आनी जॉनी म्हणालो फाल्यां तुमी मुखार वचा पयलें तुमी उतरल्या उपरांत हांव येता म्हणालो ताका जॉनी सांगलें जॉनी तूं पयलें मुखार वच हांव पळयतां कसो वयता म्हणून मागीर हांव येता म्हणून जॉनी पास जालो तो बरी का नेक्स्ट हांव म्हळ्यार मोठो आसलो हाज्याकी मोठो आशिल्लो गुंड आशिल्लो तशें मदें उदका भरून आशिल्लें मदें येताना एक माडी कट्ट सकल जॉनीची बाबूच बाबू खाले गच्चे जॉनी देवाक उलोव मारलें थोडी क्रिस्तांवांची आयली कशें कर कश्टांनी भियेलो मस्त भियेलो जाल्यार देव म्हाका सोण घालना कित्याक देवाचें मीस हांव सांगलो उठून गेलो पास जालो मागीर त्याचे ह्या भुरग्यांक ह्या लोकांक खंडी जावन कितें करीचे म्हणून मिसाचें बलिदान हांगा सुरू केलें आनी मिसाचें बलिदान त्या दिसा तात्कालीक मंडपाक गेलो आतां ताका शरोतीन जायची त्या जाग्यार वेल्लंकणी नांव कशें आयिल्लें म्हणून समायिका वेल्लंकणी नांव कशें आयलें म्हळ्यार फादर हांगा एक शरोतीन जायचें तुमी सांगा नांव सजेशन करा तुमी सांगा फादर म्हणाले तशें हांव त्या हप्त्यान हांव चिंतून नासलो गले नांव सांगचें गले नांव तुमचें म्हणून तशें आसतना एक दीस शेनवारा दुसरे सायतार मीस आसा पुरा रेडी केला ताणें कॉप्याक रेडी केला इल्ले बंटिंग्सांनी पुरा बांदल्यात आयचे बरी शरोतीन कोण जाय म्हणून हांव चिंतून नासलो ह्या दीस देवान म्हाका शरोतीन कडेन मागले हांवें बरी शरोतीन देवान दाखोवन दिली त्या दीस म्हजो आदलो पोरनो बूक बाप जेकब क्रास्तान बरयल्लो वेल्लंकणीचो नव्याणेचो बूक तो कितले पुटी हांव सोदल्यार म्हाका मेळना तो कितले सोदुलें त्या बुका खातीर मेळूंकूच ना त्या दीस शेनवारा सडन काल हिंगे बूक उक्तो करता वेल्लंकणीचो बूक मेळ्ळो म्हाका सडन खंडीत देवाचो संदेश म्हाका देवान सांगलें अरे इच्छ तुजी शरोतीन तुमच्या कॉपेलाचे म्हणे त्याच दीस दुसऱ्या दिसात हांव वेल्लंकणी मायचे भलेकी वेल्लंकणी मायचे नवें सुरू केलें लोकांक बारीक खुशी जाली ताज्या मुखल्या आयतारा वेल्लंकणीची माजडली ती ब्लेस केली आनी आज इतले बेगीन ते मिस जाल्ल्या फुडले बूक लागतले हांव बुलेटार वयतलो हांगा 3 मिसां जातले 4 मिसां बुलेटार या मार्गार हांव वयतलो आनी मिस जाल्ल्या फुडले बूक लागतली स्टॅनीच्या घरा फुटमा थंयच लागीं घर ताचे मिसेस उनू नांबडे गोळी बगे चटंबडे खोल फॉर्मळू आमच्या घरा लागीं बाबण्णाच्या हॉटेला ताज्या त्याच्या की चड रूच कितले रूच भारी रूच ताजो फॉर्मळ आनी रूच आजुनी वचोवना तितले बेगीन हांगा ही घर जाली म्हळ्यार चडाव जावन एक कॉपेल जाल्ल्या सुमार 20-25 वर्सांनी आनी एक चापूल जाता नवें पूण हांगा 12 वर्सांनी हांवें चिंतून इतले बेगीन हांगासर देव जायत म्हणून जागो दिल्लो आमी पयशे वट्टू केल्ले पयशे वट्टू कारण न्ही आमचो राजू मास्टरा 90,000 कोणा वट्टू केल्ले आमी त्या टायमार पूण हांव चिंतलो काय 20-25 वर्सां वयती नवी घर जातना जागो पुरो कश्ट न्ही आतां मस्त कलेक्शन जायचें पूण आतां इतले बेगीन 12 वर्सांनी इतली सोबीत इगर्ज पळोवन म्हाका उमाळून आयलें बाप स्टॅनी पेरेरा तुमच्या मुखेलपणांतल्यान इतले बेगीन हांगासर हे सोबीत देव मंदिर उबो जाला ह्या लोकांनी ह्या 3 वाड्याच्या लोकांनी इस्लामपाडी मडवा मागीर कळत्तूर ह्या लोकांनी तुमकां दिलो सहकार
बेळा माय भुरगेच्या लोकांनी दिल्लो सहकार आणि बेळा मायच्या दुखी मायचे आशीर्वाद गोवळी बापाचे मार्गदर्शन आणि आशीर्वादा वरवीं हे सगळी देव मंदिर हांगासर उबें जालां. हांव देवाचे आशीर्वादां तुमचे सुमेज तांचेर मागता. म्हाकाय तुमी सन्मान केला. म्हजे संदेश इतलोच, देवाच्या मोगांत आमी उल्हास पावया. देव आमच्या काळजाच्या यात्रेक आमकां दितलो. कीर्तन 37 verse 4, delight yourself in the love of God. God will grant you all our heart desires. देवाच्या मोगांत आमी सदांय उल्हास पावया. कित्याक सांत पेद्र दुसऱ्या पत्रांत पयल्या अध्यायान दुसऱ्या वळीन सांगता, ग्रेस एंड पीस विल मल्टिप्लाय ओनली थ्रू द लव ऑफ जीसस. आमच्या जिवितांत, म्हज्या आनी तुमच्या जिवितांत देवाची कृपा आनी शांती वाडटा आनी सडटा जेजूच्या मोगार बी मात. जेजूच्या मोगार बी मात आमच्या जिवितांत, तुमच्या आनी आमच्या हर एकल्या जिवितांत देवाची कृपा वाडटा आनी सडटा. तर तशेंच जावं. देव बरें करूं. येदोळ आमकां विसरान आसतना पयल्यांची घडीता विवारसून आमकां बरें मागल्या बाप विन्सेंट डिसोजा तुमकां देव बरें करूं.